या इफ्तारच्या प्रोग्रामात हजर असलेले सगळे म्हणजे मुस्लिम भाऊ हांगा हजर आशिल्लो फादर विक्टर फेरांव दोतोर शुकूर सगळे जे हांगा फुडें बसल्यात आनी तुमी हांगा इफ्ताराक हजर आशिल्ले सगळे भाऊ दोतोर शुकुरान रमजानाच्या म्हयन्यात एक एब्स्टिनन्स म्हणजे कितें सेल्फ कंट्रोला खातीर एब्स्टिनन्स करता ज्याच्या खातीर म्हजो मित्र बाब सुबेदाराची शुगर पसून कंट्रोल करता म्हणजे एक भशेन इंजीन सर्विसींग जाता दुसरे भशेन मनाक एक शक्ती मेळटा एक सेल्फ कंट्रोल जाता आनी ताच्या खातीर सॅक्रिफायस करप हे सगळ्या धर्मांनी सांगिल्ले आहा आनी सगळे धर्माचे आज आमी हांगा बसल्यात ते भशेन देशभर इफ्तारूय जाता तुमी आयकलो जाल्यार नकळो हांव पूण काल ते पयर प्रेजिडेंट ऑफ इंडियान इफ्तार करून हाडले आपले राष्ट्रपती भवनाचे थंय बी सगळे लिडर सगळे पार्टीचे लिडर आशिल्ले पुणून जो चडांत चड मुसलमान देशांनी भोंवता तो प्राणी दिसतो ते इफ्ताराक येवन म्हणटकच आमी अशे जमान्यात जपतात जंय आमचो सेक्युलर देश ज्याचो प्रायम मिनिस्टर साऊदी अरेबियेक पावता ज्याचो प्रायम मिनिस्टर एक दुबयचे मस्जिदींत पावता पूण तो आपल्याच देशाचे प्रेजिडेंटाचे घरांत इफ्तार करपाक पावना अशे देशांत आमी जगतात अशे देशांनी बी आमी जगतात की उत्तर प्रदेशांत मुसलमानांनी कितें तरी करून एक गांवाचो गांवच एम पी जालो म्हणून सांगपी लोक गळ्यांत ते आराफता भशेन तो शॉल घालून इफ्तारूय करतात हें बी आमकां दिश्टी पडटा 2 वर्सां पयलीं एक बीजेपीचो आमदार म्हज्या घरा एक रातया बशिल्लो बीजेपीचो आमदार आनी जे भशेन बीजेपी कॉम्युनल प्रोपगंडा आमचे प्रदेशांत चलयता ताचेर खूब ओपोजूय उलयतालो आनी हें उलयतना म्हजो मित्र इब्राहीम थंय आशिल्लो दुसरे दिसा आयतार जालो आयतारा जो सांजचो वॉकिंग ट्रॅकाचेर चलपाक जालो तेन्ना होच बीजेपीचो आमदार घर वापसी करपाचे विश्व हिंदू परिशदेच्या प्रोग्रामाक थंय आशिल्लो सो ताणें म्हाका फोन करून केलो अरे विजय होच तो काय म्हणून हांवें म्हणलें ना रे आसपाना पयल्यार तोच आशिल्लो आनी ताणेंच पयर इफ्तारूय केल्या आनी ती इफ्तार पेपराचेर फोटोय बी आयला म्हणटकच अशे तरेचे आमचे देशांत अशे तरेचे समाजांत खूब तरेचे फटिकूय लोक आसतात आमी हांगा जे आयल्यात ते आमी उत्तराचे लोक आयिल्ले आहात क्रिस्तांव धर्माचे नांवान मुसलमानांक एक कॉन्फिडन्स दिवपाक एक फादर म्हजो आमी बसलो आहा की मनशाक डिग्निटी जगपाक जाय मरपाकूय डिग्निटी आसपाक जाय आज मुसलमान धर्मान जी इक्वेलिटी दाखयल्या जी आतां बाब इब्राहिमान सांगलें की अरबपती एक व्हडलो करोडपती बारीक मनशा बरोबर बसून एक रोजा सोडटा ते भशेन आमी हांगा सगळ्या धर्माचे बरे लोक जाल्ले आनी बरे लोक गोंयचो फुडार बरे लोकांच्या हातान आसपाची गरज आहा आज आमचे खूब मित्र आहा तांकां बरें कितें जें येता तें हांव एक्सेप्ट करूंकूच जाय पूण मोगीच कितें नवें येता म्हणून मोगानूय पडूंक जायना चड करून गोंयांतल्यान गोंयांत न्याय मेळपाक जाय गोंयचे मुसलमानांक तर न्याय जाय गोंयचे मुसलमानांक फातोर्डेचे भुरग्यांक तर एज्युकेशन बरें जावपाक जाय जाल्यार तो गोवा मॉडल आसपाक जाय दिल्लीचो मॉडल चलचो ना कितलेय आमच्या हांगांत कितली स्फुर्ती आसूं एक तकलेन दवरूंक जाय की आज मेरेन जो आमचेर अन्याय जाला हो हाय कमांड गोंयांत ना म्हणून अन्याय जाता आमचे भायर जेन्ना दिल्लीच्यान डिसिजनां जाता तेन्ना हें जाता आनी दिल्लीचो मनीस कितलेंय तुमकां बरें सांगू कितलेंय बरें सांगून चडांत चड तुमचे तकलेन टोपी घालूंक शकतलो तो तुमकां न्याय दिवपाक पावतलो तो इफ्ताराक येतलो तो प्रधानमंत्रीचे विरुद्ध उलयतलो सगळें बरें आहा
पुढ गोयात ज्यांना प्रॉब्लेम जातो त्यांना तो कॉन्टॅक्ट करपाक मेळचो ना. आणि ताकाय बी अशी कॅपॅसिटी आहा की डिक्टेटोरियल टेंडन्सी ही दिल्लीच्या लोकांनी आणि लागींच्या मनशांनी पळयलेली आहा. हांव कोणाचें नांव घेवंक सोदना, पूण एक सांगूंक सोदता मुसलमान समाजाक. मुसलमान समाजाक सदांच दिसता की आमचेर अन्याय जाला आणि आमकां जे कोण कितें मातशें बरें उलयता ताचें आयकप कित्याक न्ही काय सारकें. सगळ्यांचें आयकपाकूच जाय, बीजेपीचें म्हजो आयकूंक जाय, आयकूंक कोणें चुकोवंक ना. पुणून मुसलमान समाज म्हणटा तो सगळ्यांक चिंतून आपूण कितें स्टॅप घेवपी स्ट्रॅटेजीक जें कितें करूंक जाय 5 वर्सांनी तें करपी हें हाजे खातीर सगळें जगभर चड करून आमच्या देशांत मुसलमान समाजाक ओळखता की जो मनीस धर्मनिरपेक्ष ताकदी सगळ्यो एक करूंक शकता तसले ताकती बरोबर मुसलमान समाज सदांच रावतले. आतां आमी आमचे फातोर्डेचे उलोवया. आमचे फातोर्डा मतदार संघान आमी जाता तितले सगळे समाजा खातीर करपाक ट्राय केल्ले, तातूंत मुसलमान समाजा खातीर करपाक ट्राय केल्ले, पूण सगळे आमचे कडेन जावंक ना. कित्याक आमचे हातान पावर ना. पावर जर येतली जाल्यार सगळे एक आसचे पडटले, आनी सगळे जर एक आसले जाल्यारूच पावर येतली. फुटले जर जाल्यार केन्नाच पावर आमकां मेळची ना. जे लोक तुमचेर इतले वर्सां अन्याय करीत आहा तेच लोक पडटे येतले, आनी ते जर पडटे आयले जाल्यार ही हिंची भुरगीं आज 6 वर्सांचे कमीचे भुरग्यां पसून हांगा फास्टींग करपाक फुडें आहा. कित्याक ते इतले धर्मनिश्ठ आहा, ते भुरग्यांचेर अन्याय जावपाचो आहा नेक्स्ट. म्हणटकच भुरग्यांनी चिंतपाची गरज आहा, जाणट्यांनी चिंतपाची गरज आहा की हें वर्स चड गरजेचें, हें वर्स चड म्हत्वाचें, हें वर्स अशें की तुमचो फ्युचर बरो जातलो वा काबार जातलो हेंच वर्सां जातलो. हाजे खातीर हे वर्सान सगळ्या समाजांनी चिंतपाची चड गरज आहा. तातले तातूंत मुसलमान समाजान चड चिंतपाची गरज आहा. चड मनशाक कोणाच्याच मोगान इजी करनाका, इन्क्लुडींग मी. हांव पसून सांगता म्हणून म्हाका सगळे सांगता ते सारकें अशें म्हणटा नाका. तें टॅस्ट करप, चड करून भायल्याच्या मोगान पडनाका. कोण भायलो येता तो तुमच्या कानान घालून वतलोच, सगळ्यांच्या कानान घालून वतलो, तो फक्त ताकाच फायदो जातलो. आमी हांगा लोकल सोल्युशन्स टू लोकल प्रॉब्लेम्स आसपाची गरज आहा. कब्रस्तानाक जर लोकल प्रॉब्लेम आहा आमी लोकल सोल्युशन दितले, आमकां कोण व्हडलो लिडर गरज ना. फातोर्ड्यान मुसलमानाक जर खंयचोय प्रॉब्लेम जालो जाल्यार आमीच हांगा बसून ते सोल्युशन काडूंक शकतात. आमी सगळे धर्मा बरोबर बसून सोल्युशन काडूंक शकतात, ही कॅपेसिटी आमकां आहा. हो न्याय मेळपा खातीर खंय दिल्ली नाल्यार पणजे वचपाची गरज ना. हो न्याय आमी फातोर्ड्यानूच भितर घेवंक शकतात, हें तुमी चिंतपाची गरज आहा. आनी हाजे खातीर हांव चड करून मागतां आमचे तरणाटे, आज मेरेन खूब आमी बी तांचे बरोबर असोसिएट जाल्ले आहा, सगळ्यांची मतां आयकून घेयात. पुणून डिसिजन करचे पयलीं विचार करात, कित्याक हें वर्स चड म्हत्वाचें, हें वर्स गोंयचो फुडार करूंक शकता नाजाल्यार गोंयचो फुडार काबार करूंक शकता. ताजे खातीर आमी आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी एक मातशी चड चिंतची पडटली. सदांच वर्साक कितें तरी आतां बाजारांत म्हणलें की क्रिस्तांव समाज इयर ऑफ मर्सी म्हूण मानता, हें वर्स इयर ऑफ मर्सी म्हणून मानता. मुसलमान समाजान म्हाका दिसपाक दिसता हें इयर दॅट वील डिटरमायन युअर फ्युचर. चड करून भुरग्यांक, भुरग्यांचो जर फ्युचर बरो जातलो जाल्यार सगळे एकवटान एक कॉमन एजेंडा घेवन जितले गोंयांत रावता ते लोक आमी गोंयकार अशें मानून आमी हो फुडार व्हरपाक तुमचो सगळ्यांचो आमकां आशिर्वाद जाय. आज मेरेन तुमचो आशिर्वाद आमकां सदां मेळिल्लो आहा. हांव केन्नाच विसरूंक शकना की मुसलमान समाजान मुस्लीम कॅन्डिडेट आसतना म्हाका हांगा निवडून दिला. हांव जो आमदार आहा तो आमदार जावपाक मुस्लीम समाजाचो मुस्लीम समाजाचें कॉन्ट्रिब्युशन हांव केन्नाच विसरूंक शकना. हांव केन्नाच म्हजें उतर तुमच्या समाजा कडेन केन्नाच डुप्लिकेट करचो ना, केन्ना यू टर्न मारचो ना. हें उतर दिवन तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची परबी दिता आनी येता ते ईदाक ईद मुबारक करता. देव बरें करता.